ट्रायबल भावा बरोबर म्हजें रक्ताचें नातें आसचें ना आनी रक्ताचें नातें आसलेले आयले आनी गेले, बट म्हाजें सामाजीक नातें तेंच्या बरोबर. आनी कोणी सांगचें फाटल्या 3 वर्सांक ट्रायबल मिनिस्ट्री खातीर कितें कितें केलां तें सांगता आसतना म्हाका मोटो अभिमान जाता. जर लोकां समोर हाडपाचें काम जर पयले फावटी केन्ना केलें आसत जाल्यार तें म्हाज्या मंत्रीपदाच्या कार्यकाळांत सुरू जालें, हाजोय म्हाका तितकोच अभिमान आसा. आनी कोण म्हणटा की ट्रायबला खातीर हांवें खंय कांयच करूंक ना म्हणून, म्हाका खबर ना. घडये कदाचीत 10,000 एप्लिकेशनां पेंडींग आसली हांव ट्रायबल मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत. कित्या खातीर गेली 40 वर्सां वाट पळयताले म्हाका सनद केन्ना मेळटली काय म्हणून, म्हाजें घर म्हाजें रेगुलर केन्ना जातलें काय म्हणून, म्हाजें घर बांदपाचो म्हाका संडास केन्ना बांदूंक मेळटलो काय म्हणून. तो खंय तरी फॉरेस्टवालो येवन आडयता किंवा आनी कोण तरी वाडयता. त्या 300 स्क्वेअर मिटराच्या जाग्या खातीर 3-3 पिढयो गेल्यो. पयर जे दिसा हांव जेन्ना सनदी वाडपाक फोंड्याच्या राजीव कला मंदिरांत आसले, एकट्याच्या दोळ्यान दुखां आयलीं. आपलो म्हणालो आज्यान एप्लिकेशन केल्लें, आज आपूण नातू तुज्या हातांतल्यान ही सर्टिफिकेट घेता. म्हाका खोस भोगता, 3,500 लोकांक आतां पर्यंत ट्रायबल सनदी दिवपाचें काम हें म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत जालां.